नमस्कार, तनुज जडवलकर. आज आम्ही मार्यानबाब आणि हांव म्हाका मातसो खंय गेल्लो ताच्या कारणान म्हाका लेट जालो. मार्यानबाबाच्या घरा कडेन इमिजिएटली आयलो ताका सांगलें आज ज्या पद्दतीन सान फ्रांसीस झेवियराचेर आमचो गोंयचो सायब हाचेर ज्या पद्दतीन डेरोगेटरी स्टेटमेंट केले गेले, देवाक लिटरली आतंकवादी म्हटलो. आमकां खऱ्या अर्थान हो निशेध करी सारकी गजाल न्ही, रगत उफळून आयला एक्चुली. थंयसर जितले आमदार बशिल्ले मोर्मुगांव तालुक्याचे, तातूंत संकल्प आमोणकर, माविन गुदिनो आनी दाजी साळकर. म्हाका आज एक चिंतून येना की हें कितें चल्लां काय म्हणून. 3 आमदार थोडे कांय म्हणूंक लागले कितें माविन गुदिनो थंय क्रिश्चन आसल्या कारणान हें अशें कशें जालें काय म्हणून. पण हांव माविन गुदिनोची मिस्टेक म्हणना. कित्याक खबर आसा, जर कोणाक दिसता माविन गुदिनो हो क्रिस्तांव आमदार म्हणून, जाल्यार ताणें तें त्या पद्दतीन चिंतचें न्हय. इतलेच खातीर लास्ट टायमार माविन गुदिनोन देवळान लीप केलें मरे, ताणें दानवे घातिल्ले मरे. तो क्रिस्तांव खंयचो तर, तो आतां हिंदू जाला. पण आमी हिंदू जे आसा पळय तांकां सुद्दां तुकलें. आतां माविन दोनूय क्रिस्तांव आनी हिंदू दानवे घातिल्ले नटान देवळांत सुतालो तर तो दानवे घालून पुडवेन न्हेसिल्लो मरे तो. मागीर ताका कित्याक दुखूंक नाका म्हणटा हांव. कारण जो हिंदू आसा पळय खऱ्या अर्थान, ताका खऱ्या अर्थान हें दुखिल्लें आसा. इमॅजीन करा, आज ज्या पद्दतीन गोंयचो जो सामाजीक जो समतोल वेवस्थीत आसा, बॅलन्स करून आसा पळय, तो आज बिगडपाचो प्रयत्न केलो. भारतीय जनता पार्टीचे कितले लेवलाचेर सकयल वतले. पण आज हांव मुद्दम तुमकां विचारता, तुमकां जर क्रिश्चन समाजाची जर इतली हें आसा न्हू, म्हणजे भितर जे भल्ला पळय काळें तुमचे क्रिश्चन समाजाच्या विरुद्ध, तांच्या देवा विरुद्ध, तांच्या सांता विरुद्ध, हे सेंट्स आसा पळय तांच्यांनी बऱ्यो वाटो दाखयल्ल्यो. आनी आज कळून आयलें की भारतीय जनता पार्टीचे लोक खंयच्या स्तराचेर वचूं शकता वोट घेवच्या खातीर. चिंतपाची गरज आसा. पण लक्षांत दवरा, खऱ्या अर्थान त्या आमदारांचेर जे क्रिश्चन समाजाचे आमदार आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आसा आनी तांच्या पार्टीन आसा, तांकां जर खरोच अभिमान आसा न्हू गोंयच्या सायबाचो, जाल्यार तांच्यांनी खऱ्या अर्थान भायर सरपाक जाय आशिल्लें. पण तांकां ना. हेच लोक ते जे खुर्सा म्हऱ्यान, बांबोळच्या खुर्सा म्हऱ्यान वचून शपथी घेणारे आनी मागीर तांच्यांनी सोडले. काँग्रेस सोडून आनी खंयच्या हातून गेले, बीजेपीन गेले. हेच लोक न्ही ते. पण एक गजाल विचार करी सारकी आसा. विचार करा, जितली सेंट फ्रांसीस झेवियर, मेर्शे सायबीण अशे विविध देवांच्या, क्रिश्चन देवांच्या नांवार पाद्रे कोसेसांव ह्या सगळ्या कॉलेजींनी 90% हिंदू भुरगे शिकता. आनी फाल्यां जर तांच्यांनी जर दारां बंद केली, हिंदू भुरगे आमच्या कॉलेजींनी नाका म्हणून आनी इन्स्टिट्यूटांनी नाका म्हणून, खंय वतले तुमी? कितें करपाचें आमच्या भुरग्यांनी? तुम्ही साधे शिक्षण संस्था बरी लोकांक दिवंक शकना, कारण तुम्ही फक्त धर्माचें राजकारण करपाक आयल्या. विचार करात मरे बाबांनो, गोंयांत मोठ्या प्रमाणात ही इन्स्टिट्यूटां चलता. ताज्या नंतर एक कोण बाई मनीस थंयसर ती भाशण दिताली की मुसलमान आमच्या चलयांचेर रेप करता, तांकां अशें करता तशें करता. मॅडम, एकूच गजाल विचारपाची आसा, मणिपुराक सुद्दां रेप जाल्ले आमची हिंदू बायलांच ती. तेन्ना तुमी कित्याक उठून उबी रावना? तेन्ना तुमकां कित्याक काकून येवना? विचार करात मरे बाबानो. हे जे लोक आयिल्ले पळय ते गोंयांत
तांकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार ह्या फावटी वयतलें, कळ्ळें न्ही. आनी ताज्या खातीर कशाय पद्दतीन जी आमची हार्मोनी आसा पळय, रिलिजियस हार्मोनी, ती बिगडपाक जाय हाचो प्रयत्न केलो वतलो. आनी हें अवश्य आसा, बट डू नॉट फॉल प्रे फॉर दिस कायंड ऑफ थिंग्स. आनी तिसरी गजाल म्हाका एक मुद्दम म्हणपाची आसा, सादें खंयचे आमच्या शंकर पोलजीन जर कविता जर बरयली जाल्यार ताका तुमी FIR घालता ताचेर. आनी तेच लोक जे नाचताले, खळा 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 करून नाचताले आनी ताका हाड म्हणटाले पुलीस स्टेशनार. आज येदो व्हडलो स्टेटमेंट केलो. अरे क्रिश्चन समाजाच्या लोकांक दुखूंक ना काय? दुखला. सेम टायम हिंदूंकूय दुखले. एक गजाल म्हाका मुद्दम सांगपाची आसा, ती म्हळ्यार कितें खबर आसा, विचार करा, हे स्कुलांतले हांवें सांगला तांचे ते धाकटे भुरग्यांचे टायनी टॉट्स बीन म्हूण आसा पळय, ते सुद्दां क्रिश्चन समाजाचे लोक काही चलयता. विचार करिना तुमी? कितें खेळी करूंक सोदता रे? इलेक्शन टायमार कितें खेळी करूंक सोदता? कितें करपाचें आमी? एक गजाल म्हज्या तकलेन आयली. शिक्षण संस्था ताका तुवें ना श्रीमंताचो म्हणून ना गरिबांचो म्हणून पळोवप ना. एक म्हण आसा, जेका रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. खंय गेलो? तुम्ही हे कित्याक पालन करिना? अरे धर्म आमकां कितें शिकयता? संत तुकाराम महाराजांनी कितें म्हळें की लोकांक जे कोण रंजले गांजले आसा आनी तांकां जो आपूण म्हणून पळयता पळय, ताका खऱ्या अर्थान ताची सेवा करपाची गरज आसा. पण ते तुम्ही करिनात, कारण तुमची सरकारां फक्त पयशाकारां खातीर वावरता. आनी आज जेन्ना भारतीय जनता पार्टी पावरान येना अशें दिसलें, आयज तुम्ही गोंयांत हिंदू आनी क्रिश्चनांच्या भितर तड घालून झगडी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी चवथी गजाल, व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल सांगता, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या विरुद्ध आम्ही ताच्या सरकाराच्या विरुद्ध आम्ही लढो उबारलो. पण मुख्यमंत्र्याच्या बायलेच्या विरुद्ध किंवा चले विरुद्ध किंवा मुख्यमंत्र्याच्या पर्सनलाचेर आम्ही केन्नाच हे करू ना. मुद्दाम पळया, त्या मनशान कितें म्हटला, मुख्यमंत्र्याची बायल खंय कोणा अब्दुल्ला बरोबर नाचता हे ताणें म्हटला. आनी तसल्यांक तुम्ही बरो हे करता म्हणून. आमच्या पळय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हो गोंयचो मुख्यमंत्री जाय, पण सेम टायम इज माय फ्रेंड. पण ताच्या बायले विरुद्ध म्हणप म्हणजे म्हज्या आवय विरुद्ध कितें म्हणप, हे मुख्यमंत्र्याक कित्याक आयकून येवना? मुख्यमंत्र्याची बाय फाल्यां जशी मारियानाची मिसेस ही म्हजी आवय, तशीच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची बायल सुद्धा म्हजी आवय. आणि तिच्या विरुद्ध जेन्ना काही स्टेटमेंट काढले तेन्ना म्हाका खूब दुखलें. आज म्हाका दिसता गरज आसा माननीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान इमिडिएटली ताजेर FIR घालून ताका अरेस्ट करतो आनी हाडून बसोवचो. आनी दुसरी गजाल, जसो एका टायमार अशेंच कितें स्टेटमेंट काडिल्लो, त्या टायमावयलो स्टेटमेंट आज परत जावपाक जाय. ज्या मनशान आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या विरुद्ध स्टेटमेंट काढलो, मुख्यमंत्र्याच्या बायले विरुद्ध स्टेटमेंट काढलो, त्या मनशाक गोंयांत परत आनी घेवप ना. ताका अरेस्ट कर आनी ब्लॅकलिस्ट कर की दॅट पर्सन विल नेव्हर एंटर गोवा. धन्यवाद. दुखेची गजाल म्हणटा पळय ती, हांव तितलो धर्माचेर उलोवपाक येना, कित्याक हांव ह्यो ह्युमॅनिटीचेर वयता. पूण ज्या पद्दतीन हो तो गौतम कत्तर नको फट्टर म्हणून पळय तेणें पळय स्टेटमेंट दिला, ह्यो खंय तो इन्फ्लुएन्सर, युट्यूबर आनी बरो शिकलेलो भुरगो मनीस. पूण तुजी मेंटेलिटी, क्रॅप मेंटेलिटी पळय आहा आनी हेची पॉयझनस मायंड पळय तेजो सेट आहा. आनी तो आमच्या गोंयांत आमी एक भाव भयणीन केव्हा रावल्या, धर्मकात कोय नासतना, भेदभाव कोण नासतना, इतली वर्सां सेंचुरीज जाले, आयज आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम म्हणून आमी हे करिना. पूण हे भायले कट्टर येवन आयज गोंयांमध्ये फूट घालतात धर्माच्या वयर, धर्माच्या नांवान.
ही एक चुकीची गजाल. आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर तूं आखो आमचे गोंया सांबाळताय पूण हे पळय पोलरायझेशन करून रिलिजियस ग्राउंड हे गोंयान केन्ना जावंक नासलें ते आयज तुका तुज्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर जाता. ही दूख म्हाका लागल्या म्हणून आयज हांवें ओल्ड गोवा वचोन पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिला. केन्ना तसलें एकूच ना ऑन रिलिजियस मॅटर आयज कंप्लेन दिला कित्याक आमचो गोंयचो सायड आमी क्रिस्तांव मानिना. आमच्याहून हिंदू लोक आनी जो बहुजन समाजाचो लोक आहा पळय तो जावं तो भंडारी समाज आहा आमचो गोंयकार म्हणटात आमी ह्या समाजाचो म्हाका आतांच ह्या हितून म्हाका कळ्ळें कोणें आहा पूण आयज हांव सगळ्यांक आमी कोंकणी म्हणटाले कोंकणी ते आयज आमच्याहून तेजो साफ्रासकाचो ह्यो मान दितात तेका. आमी तरी मातशे फाटीं रावतात आनी तोच येयल्ल्या वर्सा 3 तारखेक डिसेंबराच्या तुमी सगळे सूट बांदतले ना तेन्ना तुमकां ही उतरां उलयल्या पैकी कळना तेन्ना तुमी हात घेवन पांयां हे पडटात मरे तेच्या मागीर कोण म्हणून मानल्यार देव नाजाल्यार फातोर हे म्हाका हेच्या आदी जायते जाल्लेले कडेन आहा पूण आमी येना. आमी क्रिस्तांव ह्यो एकवटान आहा. इगोज मत दाखयता आमकां एकवट मोग आनी मोयपास दाखयता. आयज म्हज्यान ह्यो उलो मारलो जाल्यार आख्या ओल्ड गोवा लोक येतालो पूण आमी आयज मनशापणाच्या हितून वचोन चौग नांवांनी पॉलिटिकल कांय न्हय फ्रेंड सर्कलान ते जाल्यार फ्रेंड सर्कल म्हणजे हिंदू भाव शंकर कोलची आमचो शमील वळवयकार आनी अमित पालेकार आनी तोच आयज म्हाका भेट दिवपाक येयला पळय तनुज आदवळपालकार. कित्याक लागून आमी भेदभाव करिना आमी जात कात पळयना आमी ह्यो मनशापणाचेर पळयता. रिलिजन देव धर्म आहा पळय तो पळय आमी घरा कडेन हिंगा आमी सकाळचे कोता भायर सरता तेन्ना आमी मनशापणाचेर तुमकां त्या ही कोदेलां घेवपाक पावर घेवपाक हे पळय हेका तुमी अपमान करतात वो आमच्या हितून तुमच्या हितून तुमी अपमान करतात आनी हे तुमी माणिसांपण तुमचेर मारून घेतात आनी तुमच्या फॅमिलीचेर मारून घेतात. कित्याक तुमी देवाच्या नांवान आयज खंय पावला हे तुमकां हांव म्हणटा तुमचे पॉलिटिकल कॅरियर करपाक आनी आमचे जे पळय तुमकां थँक्यू दिल्या हे क्रिस्तांव म्हणटा पळय थँक्यू दिल्या न्हू आयज ते कोण म्हणटा प्रेस कॉन्फरन्स घेता ते एक नमस्कार गोंयकारांनो म्हणून आपण थिंगा आसलो आपल्याक सजमूंक ना म्हणून एक सेंटिमेंटल करतात हे करतात आमचे लोकां कडेन तुमचे सांगतात की आमी चूक हे जाले त्या टायमाचेर वय त्या टायमाचेर जाले जाल्यार केसांव जाताली पूण तुजेर ह्यो सांगूंक जाताले उबो रावन हे मोबायल मुजेर सांगता तुजेर उबो रावन तिका सांगयता न्ही बाबा हांव ह्यो धर्माचेर पालन करता बाबा हे कितें चलता काय म्हणून तुमी धर्माचेर हे करतात आनी दुसऱ्या धर्मान सकल उडयतात हे तुमचे सारके फुडचे हे कितें करपाची गरज आसली. तोच आमचो संकल्प आमोणकरांक सांगता तूं आमच्या बराबरी जायते फावटी भोंवलाय तूं काँग्रेसान आसतना जायते फावटी तुमच्या वता आतां तूं कसो चेंज जालोय हे तुजे पावर देवाच्या मोगाक लागून ना दिसता तूं जालाय पळय तो पावराक लागून हेच तुका दाखयतो. दादी सरकाराक काय दिल्लो हो कोना दादी सरकाराक काय दिल्लो हो कोना पूण तोय तो आपणाचे जोसपणाचे हे घालून लागलो पूण तुजें हे आसली तूं लोकांक निवडून हाडलेले लिडर आयज आनी आमचो दोतोर बाब कितें बाबा तुजें स्टेटमेंट दिल्लें मरे पयलो हेतलें आपण धाडून घेवचो ना म्हणून आयज कित्याक जायना तुका केलाय तें स्टेटमेंट तेजेर मान्य करता पळय हे म्हणटा पूण हे पळय एक्शन घेवपाचें तुजे गरज आनी हेच्या फुडें सगळें ब्लॅकलिस्ट करून तुमी देवाच्या नांवान लोकांक विस्फोट करून तुमी सत्तेर येवपाचें बाबा पिशेपणां करतात तुमी लोक आमचो पिसो ना लोक सगळो शिकलो आहा गोंयकार खाली तुमी हेचेर धर्माचेर आनी जाती जातीचेर तुमी डिफरन्स दाखयतात हे केन्ना फुडच्या गव्हर्मेंट जावंक ना पूण तुज्या गव्हर्मेंटाक पण एक गजाल सांगता पळय मारेली तोरणाजाल सांगता हे कोणी आसूं बीजेपीचो आमदार तो क्रिस्तांव आसूं मुसलमान जावं हिंदू जावं कोणाक वोट मार नाका हे क्रिस्तांव म्हणून जे आपूण येता आनी क्रिश्चन समाजाचो जो वोट घेता पळय पण लक्षात दवरा हे सगळो बीजेपीन आसा. बीजेपी आयज आमच्या भितर तोडो घालपाचो प्रयत्न करता आमच्या भितर डिफरन्सीस तयार करपाचो प्रयत्न करता हांकां आमी परत केन्ना निवडून हाडपाची गरज ना.
धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें.